झरीवाडो दवर्लीच्या रोजरी पॅरिश युथान मदर मेरीच्या गृहितकाची परब आदली संस्कृताय मनयली। तशेंच मडगांव समुदाय एकवटाची सांज ही कार्यावळ मनयली। खूप आदीसावन चलत आयिल्ले हे परंपरेक भाविकांनी व्हडा संख्येन हजेरी लायली। पळयात काय भक्तिमय खीण। ही फिरगोस आयज संस्कृतायेची समारंभणी करता आणि ही समारंभणी पळोवन एकदम खुशालकाय भोगता। कित्याक आयच्या ह्या दिसा संस्कृताय तांणी परतून एक जीव कसो हाडला। कशे भाशेन आदल्यो वस्तू, आदलो वावर, कशे भाशेन लोक जियेतालो हे सगळें आयज तांणी दाखयलां। न्हयच फकत ह्यो वस्तू दाखयल्यात पूण खावड, एकठांय येवप, बाराबोर रावप, एक समाज, एक समुदाय कसो जिवप तें बेस बरें तांणी दाखयलां। आनी अदी करून तरणाट्यांनी हांगा जो वावर केला तो एकदम बरो दिसून येता। खरेंच तांणी तोकोस करून हो वावर केला आनी पळोवंक जाता लोक खरेंच ही खुशालकाय समारंभता। पीपल आर रियली हॅपी अँड पीपल आर सेलिब्रेटिंग द फ्रीडम दॅट वी हॅव गॉट। मोगाल बाबा भयणीनो, आज आमची दावोळची फिरगोस हांगा एकठांय जाल्यार आनी जेन्ना आज भारत देश खुशालकायेन स्वतंत्रतेचो दीस समारंभता तेन्ना आमी क्रिस्ती भारताची पोरजा सायबिणीचो सोर प्रवेश समारंभता आनी दिसता दोनूय खुशालकायो एक करी जाल्यार आमची मोठी खुशालकाय हांगा सोर भोंवती एकठांय जाल्ल्या फिरगोच्या काळजां आहा म्हूण दिसून येता। ह्या समयार आमची फिरगोजकारां खुशालकायेन जायत्यो वस्तू घडोवन हाडटा। डिसोजा पातकूर फाडे बारोडा फिरगोजीचो आनी आमच्या पाद विगार फादर जॉर्ज रातोस हाच्या सांगाता आमचे मौन जाले आख्खी बारोडा फिरगोजकारांक घेवन समुदाय एकवटाची सांज हो कार्यक्रम घडोवन हाडूं आनी हे वर्साक आमी अदीक करून भाग्योन प्राशिश्टाचेर कित्याक आमी जाणा ताची रेलीक भायर सरतली आनी हेंच मोतीन धरून आमच्या लोकिकाच्या मोतीन ताची जिविता बाबतीन घालूंक हे आमचे मौन जाले आनी आमी विशय घेतलो होच भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन घरगुट नाचा। आनी हेंच कितें आमच्या तेनूय 3 भाग आसात आमचे बारोडा, आसोळडा आनी आवेडे। ह्या तिनूय भागांनी तांणी बेस बरे भाशेन तयारी केल्या आनी आख्खें जिवीत ताचे एके भाशेन दाखोवड केल्ली आसा। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।